सांगतना तुका उलो मारतल्यांचे चुरचुरे करतली आनी उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांचे मोग करतली माई. म्हज्या विघ्नांच्या भारान चेपोन हांव तुज्या पांयार पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण. पळय माई, हांव कसली अडचणीक सांपडला तो, आनी तुज्या आसल्या काळ ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वरकरताय माई, एक दीक आनी नमुनो क्रिस्तांव गोरब्याचो. सर्व शिकून जे तुज्या गोरब्यान वसलेले तेच आमच्याय गोरब्यान वसोशे कोर. मोग गो बायली मदें परचून आडकुळींनी सोंसणीकाय, बरी रीत रोवीस भुरग्यांक, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुलबाय, आनी सर्व शिकून जे गोरब्यांक करतात संवसारांत सुखीस आनी देवाक मानता तसलो. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुबे बाकीवून आंगवार मुरये मुखार, आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार, ताका मेळच्याक बरो फळ. आतां हांव मागता ती गोश्ट म्हाका मेळो सोद, तांची पाट तूं सोडूं नाका. पूण सोंपता आनी मेळून घे म्हाका भाग. एका दिसाक पावच्या स्वर्गांत तुज्या आनी मरयेच्या आनी सोमेस्तां सांताच्या सांगाता. सासणाच्या सासणाक वाखाणच्या ताका आमेन. ए पोरवे सांत आना, आवय, तिची जी वरकता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो गोरवाचो, विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गोश्ट आमकां मेवशी कर. तुमची गरज सांत आनाच्या पांयां लागीं घालात. ए पोरवे सांत आना, आवय, तिची जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो गोरवाचो, विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गोश्ट आमकां मेवशी कर. ए पोरवे सांत आना, आवय, तिची जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो गोरवाचो, विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गोश्ट आमकां मेवशी कर. सांत आनाच्या मानान एक आमच्या बापाक नमानवरी आनी मनोज बापाक, आमच्या अक्का चुकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, चेराय सांगता न्हू, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजाय आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक पोशिना, तशें आमची पातकां भरोस, आनी आमकां कान्याक करून नाका, पूण वायटाक ते आमकां नाका. नमानवरी तुवें बरयली, सरेस्कोर तुजें ताय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदय तुजो पूण जेजू. भगिनी देवाचे माय, आमाप्या खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां सदां सदां खातीर. आईची इतिहासां भेटयल्ली आसा. तुमी जो एक रोजार एकाक बरयल्यांनी तुमी मागचे, आमी हकत नांवान अनाउन्स करता.
Auzima Sabeco, Elton and Diana Fernandez, Manisha Caleb Fernandez Dias, Bras and Maria Seguera, Filomena Costa Frias, Emuna Venica, Elba and Emilia, Nansil Fatima Janelli, Eliseo and Wizard Dias, Kushta Venica, Frida Batista Lopez, Lizette Callado, Anton Gurgião, Nazel and Varanca Dias, Jerry and Clancy de Souza, Joaquim de Silva, Joseph Arishad Alfonso, Jerry Maria Shaina de Melo, Farida and James. सुबते गाण करूया तुझे सोशी वाल्या होईना बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबत प्रदेशा बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा भाग्यवंत जाकोब ह्या दोन दादाची परब समोरून जेजूचो लागशिलो शिस्तो पयलो माळतीर आनी आज हे फिरगोशेन आमी सांत आनाच्या बेस्परांत वांटो घेता आमचे क्रिस्ती आपोवणे ओळखूंक आनी उर्बेन जेजू खातीर देवा खातीर जिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता हेंच मनान धरून ह्या वेस्परांत बाबार्थान आनी भक्तीन वांटो घेवंक तयार जावया गाण करूया सर्वेस्वराच्या मनात Amen.
गायन करूया सर्वेस्पराची सेवा करा.
आज पवित्र सभा बागेवन जाकोब ह्या दोरनदाची परब संबरून जाणा ताच्या तेणे खातीर देवाक दिन वाचून म्हणया महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या लया स्वर्ग वेला देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या कर वैभवा पासत आमी तुका वागणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्या सुदा सोम्या देवा देवाचे इश्वरी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची कापणी कर तू बाबाच्या उसव्या बसताय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. ओकेपणान आमची मागणी आमच्यो गरजो बागेवन हांगा आमच्या आस्करींक मुखार घालून मागुया. प्रार्थुया. स्वर्ग उद्वेदाला सासनाच्या देवा आपल्या रोखताची मोर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुझ्या दुर्मता भितरलो पयलो भाग्यवंत जाकोबाक तुवें विंचलोय. ताचे साक्षे वरवीं लोचे आनी पिरांती विणे बावार्द परगट उचारूंक आमकां तीर मेळूंक आनी ताचे विनवणेन सगली पवित्र सभा शांतीन आनी स्वस्थायेन तुजी चाकरी करूंक ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे क्रिस्ता वरवीं तो करोदेव पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, असली व्हडली पदवी देवासून येता आनी आमचे जावन उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगळ्या जिन्सांच्या पोश्टांचो भार आमी सोंसता पूण चेपण पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा पूण निराशी जायना. पिरापीर भोगता पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावना. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मोल आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशे कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेत आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मोल आमचे सोबें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचे सोबें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें स्वतमान हें देखून हांव उलयलो. अशें बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें मोल आसून आमी स्वतमानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजू पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे चडशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे बरी कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेंत अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. देवाचें उतर हें देवाचे ओळख. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. रोडण्या दुखांनी घुमतात ती
गयोना गावून कोरतात रुवणी सगळीं म्हणुया रोडण्या दुकानी घुमतात ती गयोना गावून कोरतात रुवणी सियोनाच्या गुलामाक सोरेस्पोरान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें तेन्ना कुशलकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकी सुटलीं गितां साबाब रोडण्या दुकानी घुमतात तीं गयोना गावून कोरतात रुवणी कोण बाबार्थी देखून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सोरेस्पोरान तांचे खातीर केलीं नात पळय बोड बोड अजापां सोरेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं साबाब रोडण्या दुकानी घुमतात तीं गयोना गावून कोरतात रुवणी जशें लिकेपान उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्याय गुलामांक परतून हाड सोरेस्पोरा रोडण्या दुकानी घुमतात तीं गयोना गावून कोरतात रुवणी साबाब रोडण्या दुकानी घुमतात तीं गयोना गावून कोरतात रुवणी वेता वेता दुखाबरी चल्लीं हातांत घेवन घुमचें बी येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार घालून पणसाचे बरे साबाब रोडण्या दुकानी घुमतात तीं गयोना गावून कोरतात रुवणी उद्गाराक सगळीं उबी रावया सोरेस्पोराक चोय चोय हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात झेबेदेवाच्या पुताची आवय जेजू सरशी आपल्या पुतान घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हळें तुका कितें जाय तिणें म्हळें ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हाताक तुज्या राज्यान बसूंक लाय जेजून कोणतीबाड केलो कितें मागतात तें तुमीच नकळो हांव घेतलो तें पिवोन पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत ताणी म्हळें ओय जाता ताणें तांकां सांगलें म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक वचून म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना बोगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोग भावांचेर तिडले पूण जेजून तांकां आपणा सोरशीं आपोवन हाडून सांगलें कोण बावडट्या मदें तांचे अधिकारी तांचे आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत तुमचे मदें तशें जावचें न्हय
तुमचे मदें कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. ही बरी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगर हेरांची चाकरी करून आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रदिशा बाबा भयणीनो, जेजुईत संस्थेचो असो एक प्रीत आसा, एक मोठो आसा आनी लातीन भाशेन तो सोवेतात. आद मायोरेन देई ग्लोरियंट म्हणजे फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. जे कितें आमी कितें करता तें देवाचे व्हडले मोहिमे खातीर जावन आनी हें जावन आसा आपोवणे दोरेका क्रिस्ती भावार्थ्याचे. जे कितें आमी करता आनी तातूंत आमची मोहिमा न्हय पूण देवाची मोहिमा दिसून येवंक. दोरेक भाग्यवन आपल्याच खातीर जिवन तो भाग्यवन कोण ताणें जोडूंक ना, पूण दोरेक भाग्यवन कोश्टा वेळार, संकोश्टा वेळार, प्रश्ना वेळार तो देवा खातीर जियेलो, तो जेजू खातीर जियेलो आनी तो दुसऱ्या खातीर जिवन ताणें भाग्यवनपणाचो मुकुट जोडून घेतलो. आज पवित्र सभा भाग्यवन जाकोब ह्या दोरदाची परब समारंभा आनी हाचे पयले वाचप भाग्यवन पावलो कुरिंथकारांक बरयलेले चिठीन असली व्हडली पदवी देवा गावण्याक हांव उगडास करता. हे पाठार मातयेच्या आयदनांनी आमी वता म्हणून हांव उगडास करता. सगळ्या जिन्सांचो गोश्टांचो काळ आमी संस्थाव पूण आमी चिंतून पळोवंक ना. गोंदळांत सांपडल्या पूण निराशे जावंक ना. पिडापीड भोगता पूण ओसाद पडूंक ना. आमकां खालावळोवंक प्रयत्न केलो पूण आमी आमचो जीव काडूंक पावली ना. सांत पावलो कुरिंथकारांक बरोवन आमकां उगडास करता. आमकां कोश्टा वेळार उर्बेन आमचो भाव फुडें व्हरूंक आमकां शिकयता, एक उत्तेजन, इन्स्पिरेशन दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेबेदेवाच्या पुताची आवय एक मागणें घेवन जेजू सरशी येता. ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी दुसऱ्याक तुज्या दाव्याक बसून दी. आनी जेजू ह्या आवयचे मागणे एका संवसारी नदरेक पळयता. ही आवय आपल्या पुताक एक व्हडली जुक्ती दिवंक सोदताली आनी हाका लागून ते हेर 10 जाण तिडलेले. आनी जेजू ह्या आवयक म्हणटा, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळत. जेजू फुडें म्हणटा, कोण पयलो जावंक सोदीत तांणी सगल्यांचो चाकर जावचो. कोण व्हड जावंक सोदीत तो निमाणो जावचो. दिशा बाबा भयणीनो, दरेक आवय बापूय आमचे वडील आपल्या भुरग्यांक सगळे जायतीं सपनां सपनयतात. जशी ही जेबेदेवाची आवय सपनयताली, आपलो भुरगो आपले भुरगे व्हड जावचे, बरी वस्त. पूण हे सगळे आमच्या भुरग्यां खातीर आमी करताना आमचे भुरगे कोश्टा वेळार कसो प्रश्नांक फुडो करचो, कशें दुसऱ्या खातीर जिवचें, देवा खातीर ते जिवचें, हे घडये आज आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक विसरता. सांतानान आपले दुयेक मारयेक कोश्टा वेळार फुडो करून तिका शिकयली. जेन्ना गाब्रिएल तिका मेळटा आनी तिचे सगळे भासाला सुरू जाता तेन्ना मारिया म्हणटा, या जावं सवेस्पराची चाकूर, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे.
आमी पळयलां सांताना आपले धुवेक कुश्टाक फुडो करून तिणें शिकयली आज जेन्ना पवित्र सभा घेवन जाकोब ह्या दोन ददाची परब सुमोरंदार आनी सांत आनाचे व्यस्त हे पिरगोशेन आज आमी करता तेन्ना जे कितें आमी करता तातूंत आमची महिमा न्हय पूण देवाची महिमा परजोडूंक वॉटेवर वी डू तातूंत जे कितें आमी करता तातूंत आमची महिमा न्हय पूण देवाची महिमे खातीर तें सगळें करूंक आमकां आदार मागुया आमचेच खातीर न्हय पूण देवा खातीर जिवंक आमकां बोट मागुया जेजू खातीर जिवंक आमकां शिकय म्हूण मागुया आनी दुसऱ्यां खातीर जिवन आमकां भाग्यवंतपणाचो मुकूट फावो कर म्हूण ह्या मिसान भाग्यवंत जाकोबाक आनी सांतानाक मुखार घालून बाबा लागीं मागुया. उबी रावया. आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आमच्यो गरजो बाबाक आमी उबारुया. आमचे धर्मीक फुडारी जायते फावट गोश्ट त्रासांत सांपडटात आनी तांकां जायते सोंसचें पडटा. ह्या वेळार तांणी आपलो भावार देवाचेर हीर पोट सांबाळून तांकां बापाची गोठाय मागुया. गोंयच्या आनी देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपणाक विचून काडलेल्या पोरचेच्या बरेपणा पासत पावलून आनी तांकां फावो त्यो सवलत्यो दिवंक आनी तांची कामां करूंक आपलो सहकार दिवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज मनीस दुसऱ्यांचे सेवेक आयतो आसूंक सोदिना पूण दुसऱ्या कडल्यान सेवा करून घेता. सांत आना गरजेवंतांक आदाराची आनी हुस्क्यान भरलोली जाली. मनशा कुळाची सेवा करूंक आनी तांच्या आडखळींनी तांकां आदार आनी सहकार दिवंक आमी सांत आना भाशेन उदार मनान एकामेकाची सेवा करूंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. नोवेना भेटयता त्या वाड्यान आनी सगळ्यांचे फामिली आनी तशेंच हेरांक शुभादेण्यांनी भोर आनी सांत आनाचे विनवणेन मागलेलो उपकार आमकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. बाबा मोगळा बाबाडपण आनी विस्वासान आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान दुयेंती स्विकार कर आनी गरज आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुदार जेजूचे नांवी. बिटोनेच्या वेळार गायन करूया मातयेचे भांगर करून. Amen.
म्हज्या बापाकडीन म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता बसलें जावून मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाखाली महिमे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्कोर मागून घेऊ. सर्वेस्परा सुमया जेजून आपल्या कुष्ट मरणाची खास सगळ्या दोन भितर बगेवंत जाकोबाक पयली पिवंक दिली. त्याच सुमयान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रोगता स्नानाचो उगडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सगळीं आमची पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवन आमकां बळ दी. ही आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची खास दवरुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आसूया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सोर खाली आनी सोर बदाय आमी तुका दिन वाचून फावो हो कायदोनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणीक कोंबड्या तुजो हेत तूं कधीच साणिनाय पूण भाग्यवंत दोरगदा वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्यात तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिराचे कोंबडी तांकां नेमल्याय. देखून आतां ती तुका बरोबर आनी सर्गीच्या लोकांक सलादी तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा पुरोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंद्रिणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोर समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें घास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची घास नव्यानी सासणी कोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत ते वालोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आमच्या तुजी कुडा बाबा चोतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या एकताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रगमेचेर वीज जाल्ले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा फिलिप नेरी आमच्या कोंबडी बाबा आनी सगळी यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो धरून गेल्यान ते आमच्या भावपणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजें बोर सोडीन मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये संगती बगेवन सुजे दिसो निर्मळपती बगेवन दंड आनी स्वर्गाळीत कामां मावल्यांतल्या सगळ्या भक्तां बरोबर बगेवन आना ह्या भक्ता सनदा सासनाच्या सुखान आमकां वांटोदी तांच्या सनदा तशी महिमा लागून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सनदा त्या जेजू नांव पवित्र आत्म्याच्या एकपणा स्वर्ग वेदांत बाबा सर्वोत्तमानी भुईमो तुका सासनाच्या सासना दोरेका दिसाक जें कितें आमी करता तें देवाचे व्हडले मोहिमे खातीर जावं आमी देवा खातीर जिवंक जेजू खातीर जिवंक आनी दुसऱ्या खातीर जिवंक भाग्यपणाचो मुकुट सोडून आमकां आदार दी म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान हात जोडून दीर धरून मागुया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव समता येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी लावं अशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आनी पडोवन दिवं नाका बायलांतली आमकां निवार सर्वेस्परा बायलांतली आमकां निवार दयाल दुनियाची विधान संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराच्या क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरो वाचन उतरयता तर आमकां तुज्या उदार कांतुकीन स्वर पात्रांनी सुदय आनी स्वराकांतांनी वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदान मुळे तुमकां शांती दवरला म्हजी शांती तुमकां निदानच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवडटाचे दिश्टी घाल आनी तुजे कशे परमण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ सोजियेत आमी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदाकाळ म्हणजे सभे आसूं जे सव्यास एकामेकांत मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी Posto Gesù पुनर्जीवन जाल्लो सोनी आमचे क्रिस्ती आपोवणे परतेन जीव आनी भाग्यवंतपण सोडूंक आमकां आपयता आनी वाट दाखयता ह्या जेवणाक आमकां पळोवन दवरता तेच्या जेवणाक आमी वांटो घेता तितली सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या देवाचे म्हाका भावना तुज्या रेखांतल्यान म्हाका भलायकी घेतली एक तुजी आज्ञा आमकां
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत घे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका भेट मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो करसर केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. गोमुखार बाबा, तुझ्या दोरगताची परब समोरून ह्या दिनवासनेच्या बलिदानात आम्ही वांटो घेतला. बाबाडकार जाकोबा भाशीन, भगवंत जाकोबा भाशीन ह्या संवसारांत जेजूचे आपोवण्याक फाडो दिवन आनी ताच्या कश्टांचे काळशींतले पिवन स्वर्गार जेजूचे मोहिमेचे वांटेनी आमी जावन निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
Santa Madamci Pasu, Christa Maria Mama Sanja, Pratuya, Sorves Moram, Chapurvosa Chadeva, Bhagyavan Chunkinanya, Monisanya Tujapuda Chapuichi, Bapuyania Vetu Vekeri, Tanswanyam Chasurenya Purvosanso, Manani Moganugas Kurvami Dukandin Vasta, Tancha Magnantani Tekin Christi Kudummani, Avoy Baba Nagle Puriyan Apre Apone Parundio, Udarma, Toyar Karubun, Anituve Tuja, Purshik Masaluni Suru, Ama Somesta Merumuna Minavutayin Mata, Yami Makamam Chasumya Tujabuda Jesu Krista Boli, Tokol Dio Pavitratme Ček Mančieta Ninas Morcu Loida, Sasna Časasna. Amen. Deva Sodara Sumsoda Kalam Cheta. Amen.